आज न्ही पयलोच एपिसोड आमचो. आज हरशी बरें पेपारे बी वाजून हो प्रोग्राम स्टार्ट जावपा जाय आशिल्लो, पूण पेपारे वाचप आनी वाजोवप हातूंत खूब फरक आसता. म्हणटकीर तें आनी नाका, कोणा समजुपा जाय तें हरशीं म्हूण समजलें आसतलें. तर सगळ्या पयलीं पळोवया द कॉमीक पार्टींतल्यो आयच्यो हेडलायन्स. जिंदाबाद जिंदाबाद. गोंयाक सीझन चालू. एका वडच्यान लग्न, दुसऱ्या वडच्यान इलेक्शनां. दिगंबर म्हणटा लग्न जातकीर बायल घोवाले कांयच आयकना. सुधीर म्हणटा तुमकां कांय खबर ना. गोंयभर उजो लागतलोच म्हणटा मनोज परब. चर्चिल आनी बाबुशाक घेवन कोंकणीन खंय पिक्चर काडपाची तयारी. अंदू सनबर ना म्हूण बाबू बेजार. आपूण बाबू म्हूण खंय सीएमान फायल एप्रूव केली ना. बाबूश आशिल्लो जाल्यार खंय जातलो आशिल्लो सनबर. गोंयचे खड्डे खंय आरोग्याक बरे सांगता मुख्यमंत्री. परत सत्तेर आयल्यार दादल्याक खंय बँकॉकाक धाडटलो फ्री. आनी प्रधानमंत्री मोदींची विकली बात आयकून देशभर लोक खुश. खड्ड्याक घालात ओमिक्रोन, जो मेरेन आसा आपले ओमित्रो म्हणटा नरेंद्र मोदी. दोन गजाली सद्याक सामक्यो नेटान चल्ल्यात. एक म्हणल्यार लग्नां आनी दुसरी इलेक्शनां. फेसबूक आनी इंस्टाग्राम केन्नाय उगड, एक तर कोण तरी लग्न जाता, नाजाल्यार कोण तरी एक पार्टी सोडून दुसरी पार्टी जॉईन जाता. आनी म्हजे भशेन बाबडे जे कोण पळय लग्नूय जायनात आनी पॉलिटिक्सूय जॉईन जायनात, तांचे कडेन फक्त एकूच ऑप्शन आसता, झामोयो काडत फोटो लायक करप आनी मनांतली मनाक हांसप. पूण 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 लग्नां आनी इलेक्शनां हातूंत भितर खूब सिमिलरिटी आसा. आतां अश्यो कितें सिमिलरिटीज आसात हें सांगपा खातीर आमचे मदीं आसात थोडे मानेस्त, आय मीन पॉलिटिकल गेस्ट्स. जिंदाबाद जिंदाबाद. पळय कशें आसा, द कॉमीक पार्टी नांवाची एक नवी पार्टी गोंयांत तयार जाल्ली आसा, म्हणून हांव तांचें अभिनंदन करतां. ते हेवटेन काय तेवटेन तें मागीर कळटलें, कारण हांवूच खंयचे वटेन आसा तें म्हाकाच पयलीं खबर ना. लग्न आनी इलेक्शन हातूंत भितर व्हडली सामान्यताय म्हणटा ती गळ्यांक माळ पडप. लग्नाक फुलांच्या हाराची माळ पडटा आनी इलेक्शन जातकीर चडशा जाणाले गळ्यांक फक्त कमळाची माळ पडटा. तुमकां कांय खबर ना. आमगेलेय बी गेले दोग जाण तोंड घेवन. आतां इलेक्शन जावन आमची माळ कोणा गळ्याक कशी पडटा ती पळोवया. पूण हांवें सांगलां PWD मुगेलें, कारण हे PWD म्हणल्यार पब्लीक वर्क डिपार्टमेंट न्ही, ते परमनंट वीथ ढवळीकर. तुमकां कांय खबर ना. हे पळयात, काल म्हाका एकट्यान विचारलें की लग्न आनी इलेक्शन हातूंत भितर समानताय कितें काय म्हणून. हांव तेन्ना सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, लग्न आनी इलेक्शन हातूंत भितरली व्हडली समानताय म्हणटा ती लग्न जातकीर भायल घोवाले आयकना आनी इलेक्शन जातकीर सरकार ऑपोजिशनाले आयकना. मडगांवां एकट्या कडेन बुलेट आशिल्ली, तो तागेल्या बायलेक लग्न जावचे पयलीं फाटल्यान बसून भोंवडाय जालो. पूण बुलेटी मोठ्या मोठ्या आवाजा लागून तो कितें उलयता तें फाटल्यान बसली ताका आयकुपा येनाशिल्लें, म्हणून ताणें बुलेट विकली आनी एक्टीव घेतली. पूण लग्न जातकीर बायल इतली उलोवपा लागली म्हूण ताणें आतां एक्टिव्हिटीन परती बुलेट घेतल्या. इलेक्शन जातकीर बी अशें जाता, आमगे सगळ्या करतात हे आपूण व्हरतात आनी कितें करता आनी म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता, घाण करून उडयल्या. हॅलो वासंती, हें गो म्हाका एक सांग गो, लग्नाक हे लोक इतले बाबड्या वयता पळय गो, ते लग्न जाता तांकां आशिर्वाद दिवपाक वयता काय जेवणाक वयता गो? दोगूय करपाक वयता. तुजो बाबा आशिल्लो मुगो वदळ? हय, लग्नाक आपयलो खंय ताका. व्हंकले न्हवऱ्या मेळपाक केदी व्हडली लायन गो. हय, म्हणून तुजो बाबा आनी लायनीक रावना, जेवलो आनी घातलो पळय तेणें. इलेक्शनाकूय बी अशेंच जाता जाणा मुगो. लोक ज्या कामा खातीर आमदारान निवडून दिता ते तो करच ना, तो फक्त महाप्रसाद कसो मेळटलो तें चिंतता जाणा मुगो. हय पळय, कदाचित तुमकां खबर नासतलें, पूण इलेक्शनाक उबे रावता तांकां भिवपाची गरज ना. हें फक्त एक कॉम्पिटिशन जें 5 वर्सांनी जाता. पूण जे लग्न जातात तांकां बाद भिवपाची गरज आसा, कारण लग्न जातकीर आयुश्यभर तुका बायलेक भियोन रावचो पडटा. हांव बेश्टें सांगना, आमकां खूब कंप्लेनी येयल्ल्यो आसा. लग्नाक दिलवाले दुल्हनिया ले जायेंगे आनी इलेक्शन जातकीर ओपोजिशन MLA BJP ले जायेंगे हें तुमकां कळलें गेल्लें वयता. जिंदाबाद जिंदाबाद. किरण कांदोळकार TMC जॉईन जालो म्हूण विजय शॉक. विजयूच कित्या, हांवूय शॉक. इनफॅक्ट सगळे शॉक.
चल या फुडें करता करता फाटल्यान कितें चल्लें तें कोणाक कळ्ळेंच ना. पूण एक्झॅक्ट कितें जालें तें फक्त आनी फक्त विजय बाब जाणा. जिंदाबाद जिंदाबाद. सी बेजिकली कशें आहा, गोंयकारपण म्हणटा तें शेणलां आनी लोकांक बंगालपण दिसपाक लागला. कारण आमगेल्या गोंयच्या नाल्लाच्या विटामीन कोणाक नाका. प्रत्येकाक विटामीन एम जाय आनी विटामीन एम म्हणल्यार विटामीन ममता न्ही, विटामीन मनी. पयसो पयशेकार कितें रे, कितें चल्लां रे नाकाशिल्लें कितें. फक्त नवी सकाळ करता. दरबारचें आनी राज्य कितें रे. दीस इज नॉट गोंयकारपण. ह्या ममतान गोंयाक येवन गोंयची आहा तें गोणीची केल्लें आहा. फाल्यां मेर्शी आहा ते मिरची करतली, चिमला आहा ती शिमला करतली. वॉट नॉनसेन्स इज दीस. वी आर नॉट गोइंग टू टॉलरेट. वी आर गोइंग टू कीप फायटींग. जिंदाबाद जिंदाबाद. कितें तें उझो अशें जर म्हणत न्ही मोठ्यान जाल्यार सायडीन उबे आशिल्ले लोक अशे भेणवाकडे करून पळोवपाक लागता. पयर हांवें म्हगेल्या मम्मीक विचारलें, समजा जर म्हणलें इलेक्शन जावन खऱ्यांनीच उझो जालो जाल्यार म्हणलें कितें करपाचें. तर मम्मी म्हाका सांगता, खंयी उजो लागनाका. तुगेले मोबायला मात खंय उजो लागल्यार खंय सामकी बेस्ट जातलें. तिची चूक ना रे. दीसभर मोबायल घेवन बसता न्ही आमी. पूण हांव जो उजो उलयतां तो सादारण उजो न्ही, भयानक महाभयंकर उजो. रिव्होल्युशनरी गोवन्स. कोंकणी में दादाजी को आजो कहते हैं. जिसके दिमाग में कुछ नहीं जाता उसको एक नंबर का भजो कहते हैं. और जो रिवोल्यूशन करते हैं उसे हम उझो कहते हैं. जिंदाबाद जिंदाबाद. मनोज बाब वेलकम. तू न्ही आमगेलो गोंयचो रोहित शेट्टी, खबर आसा तुका. तो पिक्चरांनी उजो लायता आनी तू रियल लायफांक. थँक यू. मनोज बाब एक सांग, तुमच्या पक्षाचो मोटो कितें न्ही, म्हणजे फक्त उजो काय आनी कितें बी आसा. तुका दिसता तू घे, तुका दिसना तू घेवं नाका. तुका दिसता तू घे, तुका दिसना तू घेनाका. कितें हें काय हें. हे मिक्स आसतले. मिक्स आसतलें. पूण तुवें सूर्यवंशी पिक्चर पळयलें. मनोज बाब तुवें बी एक पिक्चर काडल्यार बरें जाता. सूर्यवंशी इन कोंकणी, ओन्ली उझो. सारकें न्ही. कायद्यान पळोवंक गेल्यार आमकां तें मेळपाक जाय. कितें कायद्यान मेळपाक जाय. ओके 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 ओके. पिक्चर काडपाक कायद्यान मेळपाक जाय. पूण हिरो जर बरो आसत पिक्चर कायद्यान काडपाक मेळटा. हिरो कोण आसतलो तुगे पिक्चराक. चर्चिल आले माव. आवयस. आनी विलन बाबूश. हे जाली तर पिक्चर सुपरहिट. आनी बाबू आसगांवकार आपुणूय बी एक बारीकसो रोल करता म्हणून फाटीं लागलो जाल्यार एका आनी कोण ना म्हणूं शकना. म्हणजे शो मस्ट गो ऑन मर्जीस विथ उजो. पळयलें ते सनबर्न आनी कोणा जायी. हेच पिक्चर रिलीज करपाचें डायरेक्ट 31 डिसेंबराक. सारकें न्ही. बरें मनोज बाब, फाल्यां तूं जर CM जालो जाल्यार हांवें कितें करपाचें. जेलीन वचपाचें. कित्याक जगमार तर तूं जिखना जाल्यार पुरो. जेली आनी कोण वतलो ओगीच. वी आर विनिंग फॉर शुअर. म्हणल्यार मुगेले जेलीक वचपाचें कन्फर्म तर. पूण म्हाका जर जेलींक घालो ओपोजिशन सगळे बोळा मारतले. दिगंबर उठून स्पिकराक सांगतलो, स्पिकर सर आमगेल्या गोंयच्या एका कलाकाराक जेलींक घाला, आमी हे सहन करचे नात. मागीर तूं तुगे आमदाराक कितें सांगतलो. स्पिकर धापून दवरा, फुडलें पळोवया. इतलीं वर्सां मंत्री आमदार स्पिकराक किडनॅप करताले आनी तूं धापून दवरपाचो म्हणटा स्पिकर न्ही. म्हणजे घरा कडेन कळवू निर्बी येतकीर आमगेर तो येदो व्हडलो तोप काडून ताका थंयच धापताले. तसो कितें तोप बी हाडून स्पिकराक धापपाचो बी कितें प्लॅन आसा काय म्हूण. चे लफडे मरे आमगेले. जिंदाबाद जिंदाबाद. अंदू खंय सनबर्न ना. अनबिलिवेबल न्ही. सनबर्न ना हें अनबिलिवेबल न्ही. पूण बाबू आसतना सनबर्न आसप मातशें विचित्र कशें दिसता. शो मस्ट गो ऑन बट इफ देर इज नो शो तुजे मायचो गो. अशें हांव न्ही. अशें बाबून CMाक म्हणलां आसतलें. म्हणलां आसतलें म्हणलाच म्हूण कन्फर्म ना. पूण म्हणटलोच न्ही. सनबर्न ना म्हणल्यार कितें ओगीच. सनबर्न हे फावटी आमी परमिशन दिवंक ना आनी सनबर्न आमी करिना. कॅन्सल केले आमी.
म्हणजे सनबर्न आमी हे फावटी आमी सनबर्नाक परमिशन दिना फायलीर घालून धाडले. तुका कितें दुबाव आसा? फायल केली म्हाज्या. आज सीएम सामको कडक दिसलो, एग्रेसिव्ह सामको, तांबडो तांबडो टमाट कसो. तेवडच्यान शो मस्ट गो ऑन करपाक मेळना म्हणून बाबू आपुणूय खतखतलो. अरे गोवा में सनबर्न कैंसल क्यों किया? हमें सनबर्न मांगता है. सनबर्न म्हणतो मगल जन्मसिद्ध हक. मेरा हक मतलब मेरे गोवा का हक. आमगे गोंयची पुजती लोक तीर्थ घेवपा मुद्दाम खंय खंय साकोन येतात. शो मस्ट गो ऑन. हम मोदी को लेटर लिखेगा और फाइल अप्रूव करेगा सनबर्न की. बाद में मोदी भी सनबर्न में नाचेगा. मित्रों शो मस्ट गो ऑन. मित्रों कितना मजा आएगा. हांव गोंयचो टुरिझम मिनिस्टर. सगळे टुरिस्ट खंय खंय साकून गोंया येता म्हाका पळोवपाक गोंयचो टुरिझम मिनिस्टर म्हूण. तेन्ना हांवूय बी तांकां दाखयतलो शो मस्ट गो ऑन कस करता तो. अगर ये सनबर्न नहीं हुआ तो मैं आजाद मैदान पर बाबाशण करूंगा. बाबाशण रे आमगेलो कितने हम उपोषण करेगा. हम सादे लोग हैं, हम बाबू हैं इसलिए मना किया. बाबूश होता तो फाइल अप्रूव करता असलेले. शो मस्ट गो ऑन. जिंदाबाद जिंदाबाद. कितेंय म्हण पूण आझाद मैदान एक बरें मेळ्ळां सामकें सगळ्यांक वेवस्थीत. कसली आंदोलनां करपाक, उपोशण करपाक सगळे सामके नेटान सांगतात आमी आझाद मैदानाचेर उपोशणाक बसतले. पूण उपोशण करपाक आझाद मैदानाचेर भितर सरता आसतना मात सॉफ्ट ड्रिंका बाटल्यो आनी गरम गरम सामोसा आनी ते मागीर लोकांचेर बी खावप ना. हळू गुठलावप. पात्रांव मातसो एक फोन करून येता म्हूण सांगून झाडामुळा वचप, उलयल्या भशेन करप, सामोसो पोटांत घालप आनी परत उपोशण करपाक बसप. जिंदाबाद जिंदाबाद. कॉमेडी पार्टी जिंदाबाद. The all-new Prudent app is here. Watch news videos and bulletins on the go. Catch up with all your favorite programs. Never miss a breaking news with Prudent notification. Watch Prudent TV live on your phone. All new features and a brand new Prudent app available for Android and iOS. गोयातले सगळ्यात विश्वासपात्र दिसाळे भांगरभूंय. सत्य आणि ताज्यो खबरो, वास्तव विश्लेषण, सडेतोड अग्रलेख, झगझगीत आयतार पुरवणी हांणी भरिल्लो भांगरभूंय. वेगान लोकप्रिय जायत आशिल्ले आमच्या गोंयचे दिसाळे भांगरभूंय मेळपा खातीर तुमच्या लागींच्या एजंटा कडेन संपर्क करात. उत्तर गोंय सागर 9922 69 1500. दक्षिण गोंय मंगेश 9922 58 2700. जिंदाबाद जिंदाबाद. कॉमेडी पार्टी जिंदाबाद. इलेक्शन चलता पळय न्ही तेन्ना बेस्ट मजा येता ती नॅशनल पार्टीची गोंयां येता तेन्ना. ते मागीर केजरीवाल आसूं, राहुल गांधी आसूं, ममता बॅनर्जी आसूं, नाजाल्यार JP नड्डा आसूं, नाजाल्यार तांगेलोच फडणवीस आसूं. सगळ्याची एअरपोर्टार धरून पार्टी ऑफिस म्हणल्यार जी पळय गर्दी जाता आनी तातूंत भितर टिकेट सोदता ते सामको व्हडलो हार बी घेवन सामके पार्टी प्रेसिडेंटाक खूश करपाक. अरे ये तो इनको लगता है मैं यहाँ पे इनके लिए इलेक्शन की तैयारी करने आया हूँ. अरे इलेक्शन बाद में मैं तो दिल्ली में प्रदूषण की हवा से बच के यहाँ पे ताजी ताजी पोल्यूशन फ्री हवा खाने आया हूँ. बेस्ट काम केले म्हणटा ते राहुल गांधीन सामकें गाजयलें. सोनिया गांधी पसून म्हणपा लागली खंय, राहुल वाह बेटे तूने तो मेरा सीना गर्व से ऊपर किया है. भैया जी यहाँ पे वो गाना गा के नाचने के लिए बीच कौन सी अच्छी है? पायलट भैया आप डरो मत. जब रात को सब सोएंगे तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा भैया. मेरा मतलब ऐसे ही मोटरसाइकिल के पीछे हेलमेट लगा के मुझे घूमना है. वो हेरा फेरी की बाबू भैया जैसी फीलिंग आती है भैया. भैया यहाँ पे वो साइदत कामत किधर रहता है भैया? उसके घर लेके चलो भैया. उसे हाथ दिखाना है. ज़्यादा होशियार समझता है अपने आप को.
हम सब की मिमिक्री करता है भैया। वाह भैया, सॉलिड मजा आया। मेरा गैस गिर गया भैया, ऐसा लगा कि मैं खुले विमान में बैठा था। धन्यवाद भैया, आपको हमेशा याद रखना भैया, बहुत बहुत धन्यवाद। बीजेपीचे माधे चालूच असता, पयर नड्डा आयलो तेन्ना घे नेटार सगळे। कितेंय म्हणा पूण बेस्ट वेलकम पळय गोंया पळय जाता पळय न्ही ते म्हणटा ते सामके फडणवीसाचे गोंयांक। सगळे बरोबर वचून पांय धरतात, भाऊ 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 करून। श्रीपाद भाऊ पसून असो खंय तोंड वांकडे करून पळोवपाक लागता सामको। वा आनी खंयचो भाऊ गोंया आयलो तो पयल्या सामको खावूकच दिसता अशें हांव न्ही, हांव तो म्हणटा। मला गोव्यामध्ये परत परत यायला बरं वाटतं। मलाच का सर्वांनाच बरं वाटतं। आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत मला नेहमी सांगत असतात भिवपाची गरज नाही म्हणून। मी पण त्यांना सांगतो चढ उलोवपाची गरज नाही, कारण ते जेव्हा असं बोलतात तेव्हा मला मी महाराष्ट्रामध्ये काय केलं त्याची आठवण येते। तरी सुद्धा मी पुन्हा येईल, मी पुन्हा येईल, मी पुन्हा येईल। सत्तेवर माहित नाही पण गोव्यात च्या पाण्यासाठी नक्की पुन्हा येईल। देवेंद्र फडणवीसान मांद्र्या व्हडल्या मिटिंगेक तिकेट सोपटेकूच अशें म्हणलें, पूण तें लक्ष्मीकांताक दुखलें। जिंदाबाद जिंदाबाद। पार्सेकर बाब, तुम्ही हे सगळे चलत ते खंयचे नजरेन पळयतात? खंयच्या नजरेन म्हणजे ह्याच नजरेन पळयता। तूं आनी कितें उलयता? वायट नजरेन पळोवंक जाता पूण बुरी नजर वाले तेरा मुंह काला अशें म्हणटात आणि त्यामुळे भंय दिसता। अहो तसं नाही हो, म्हणजे तिकेट सोपटेक दिता म्हूण कन्फर्म जाला अशें आयकलां। तिकेट दिता म्हूण कन्फर्म जाला, पूण कसली तिकेट ती अजून कन्फर्म जाली ना। त्यामुळे ती कदंबा बसीची तिकेट आसपाक शकता, मांद्र्या ते रत्नागिरी आणि परत। शे किती सांगता? बाय द वे पार्सेकर बाब, तुमची ते त्यामुळे मातशी परत एकूच फाटी परते म्हणा न्ही। त्यामुळे थँक्यू सर। त्यामुळे त्यामुळे कळ्ळें कळ्ळें कळ्ळें। त्यामुळे त्यामुळे कितें? त्यामुळे खायात फक्त गांवटीमुळे। गांवटीमुळे खाल्ल्यान इम्युनिटी वाडटा, भिवपाची गरज नसता। हें अशें? मागीर हें म्हाका कित्याक सांगता? वच आनी सीएमा सांग। जिंदाबाद जिंदाबाद। एपळय, हांव तुमकां एकूच सांगता, 1 नोव्हेंबर पर्यंत एकूय खड्डो रस्त्याचेर उरचो ना हें उतर म्हाजें अशें सीएमान म्हणिल्लें। आयकून बरें दिसता, पूण नोव्हेंबर जावन गेलो हें लक्षांत येतकीर मागीर तकली उसळटा, आंग दुखता, पांय सणसणटा। आमचे बरोबर आज स्टुडियोंत आसात गोंयचे नामनेचे दोतोर, नंबर 1 दोतोर प्रमोद सावंत। जिंदाबाद जिंदाबाद। वेलकम सीएम सर, नमस्कार। किती खबर? नमस्कार। खबर कितें विचारता? हांव हांगासर खबरी मारपाक येवुना, मुद्द्याचें उलय। मुद्द्याचेच उलयता। मुद्दो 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 हे रस्त्याचेर खड्डे वचून आसात पळय सांगता ते आयक, आमच्या गोंयच्या रस्त्यार खड्डे जे आसात न्ही ते बाकीच्या राज्या भशेन ना। गोंयच्या रस्त्यार जे खड्डे आसात ते आमचे हेल्थ प्रॉब्लेम सॉल्व करता। कोणाकय जर मुतखडो जालो आसत तेका दोतोरागेर वचपाची गरज ना। पयल्यान पयलीं सांगता, खंयच्या रस्त्यार गाडी जर फास्ट चलयली न्हू रे जाल्यार गाडी इतकी फास्ट घालता की मुतखडो ऑटोमॅटिकली विरगळून नाच जाता। हें तुमकां कळलें गेल्लें वयता। किती सांगता? हें एकूच रिजन ना, आमच्या गोंयच्या रस्त्यावेले खड्डे ड्रायव्हराक न्हिदेसून उठयता, त्याच्या खातीर एक्सिडेंट चड जावपाक पावना। सारकें, गोंयचे रस्ते सामके पावरफूल। पयर म्हगेलो एकलो शेवोलेचो फ्रेंड घरा कडेन चटणी करपाक जाय म्हणून म्हापशे बाजारांत गेलो आनी मिरसांग, कोथमिरे पालो, लिंबू सगळें ताणें घेतलें आनी परतो जो पळय तो शिवोले पळय घरा कडेन वतालो तेन्ना ताणें शिवोलेच्या रस्त्यार गाडी इतली फास्ट चलयली ताका आनी घरा कडेन वचून चटणी कर म्हणची पडली ना आवयन।
तागे ऑलरेडी गाडये भितर वेवस्थीत चटणी जाल्ली सगळी. खूब बरे गजाल आसा. सामकी. पूण म्हाका एक सांगात, तुमी काल मुंबय कित्याक गेल्ले? फडणवीसागेर कितें जेवण बी आशिल्लें काय कितें? ना, फडणवीसागेर वचोना. म्हजो एक फ्रेंड आसा हगलेले म्हणून, तेज्या बर्थडेक गेल्लो. कितें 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 नांव कितें? हगलेले. शी. पळय, शी म्हणपाची गरज ना. हगलेले ताका आबी म्हणटात शॉर्ट फॉर्मान. तेजे फूल नेम हर्ष गंगाधर लेले, म्हणजेच हगलेले. हे तुमकां कळले गेल्ले वयता. पळय, तेकेर काडो नाका. जेवणाचेर वडका घेयल्लो. जेवणार वडका? पळय, कदाचित तुका खबर नासतलें, पूण वडका म्हणटा तो बटाटा पासून तयार केल्लो गेल्लो वयता. आनी बटाट म्हणल्यार भाजी, सो वडका हो कायद्यान सालाद जाता. बरें सीएम सर, आजकाल वचत थंय प्रत्येक पक्षाचे कार्यकर्ते दिश्टी पडटात. व्हॉट्सॲप ग्रुपांनी, फेसबुकाचेर, इंस्टाग्रामाचेर, आनी ते एकामेका कडेन झगडटातय बी. हाजेर तुमचें कितें म्हणणें? न्ही म्हणजे तुमची एक स्ट्रेट मेसेज गोंयच्या प्रत्येक पक्षाच्या कार्यकर्त्यां खातीर. सगळ्या कार्यकर्त्यांनी सकाळी उठोन प्रचार सुरू करचे पयलीं आपलो लिडर त्याच पक्षाक आसा काय दुसऱ्या पक्षान उडी मारली हें कन्फर्म करूनच तेज्यांनी प्रचाराक सुरवात करची. बेश्टीच लज करून घेवची न्हू, स्वताकय बी आनी तेज्या लिडराकूय बी. लज आनी खंयची? ती आसती बी लज भाजून खाल्या. एनिवे सीएम सर, लास्ट प्रश्न. केजरीवाल सांगता की गोंयांत खंय आम आदमी पार्टीचें सरकार आयलें जाल्यार लोकांक खंय शिर्डी, अजमेर, वेलंकनी खंय खंय भोंवपाक मेळटलें म्हणून. तुमचें सरकार जर परत येवन तुमी जर मुख्यमंत्री जाले जाल्यार तुमी लोकांक खंय धाडटले? पळय, केजरीवालाक खंय धाडपाचें आसात पळय न्हू रे, ताका धाडोनी. म्हाका तेजेर कमेंट करपाचें ना. पूण आमच्या गोंयांत सरकार येवन परत जर हांव जर सीएम जालो जाल्यार जे अनमॅरीड चले आसात तांकां सगळ्यांक बँकॉक धाडले गेल्ले वयतले. डेफिनेटली 100%. जालें जालें. आनी कांय नाका उलोवपाक. येस, अच्छे दिन. जिंदाबाद जिंदाबाद. ओ दिल धक धक करने लगा. अशें हांव एकटो न्ही, मोदीजी टीव्हीचेर येता तेन्ना जण एकलो हेंच म्हणटा. मित्रो, इट्स टाइम फॉर विकली बात. जिंदाबाद जिंदाबाद. मित्रो, म्हज्या समेस्त गोंयकारांक म्हजो येवकार. अब की बार सबको पता है गोया कोणाचे येतलें सरकार. मेरे गोवावासी कहते हैं कि कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से डर लगता है. पूण म्हज्या गोंयकार भाव भयणांक हांव एकच सांगपाक सोदतां, जो मेरेन आसा म्हगेलें ओ मित्रो, खड्ड्यांक घालात तें ओमिक्रॉन. भिवपाची गरज ना, फक्त धुवपाची गरज आसा. किती धुवपाची गरज आसा? हात धुवपाची गरज आसा. कित्या हात धुवपाची गरज आसा? कारण हात म्हणल्यार म्हाका भिरभिरी मारता. गोवा में 2 तरह के लोग रहते हैं. एक वो हैं जिन्हें पतला होना है, दूसरे वो हैं जिन्हें मोटा होना है, और फिर आते हैं वो लोग जो कहते हैं उझा उझा. लेकिन मैं इनके ऊपर ज्यादा नहीं बोलूंगा, क्योंकि कल ये भी टीवी पर आके बोलेंगे कि मोदी जी घाटी है. भाइयों बहनों, गोवा में शादियों का सीजन चल रहा है. कोण लग्नाचे कपडे काडपाक मुंबय वता, कोण बेळगांव वता. पूण जो खरो गोंयकार आसा तो लग्नाचे कपडे घरा कडेनच काडटा. मित्रों, मैं रामदेव जी का बहुत बड़ा फैन हूं, और इसलिए जहां भी जाता हूं हमारे पार्टी के नेताओं को योगा जरूर सिखाता हूं. और आज जैसे मैंने सुबह योगा सिखाया, योगा सिखाते सिखाते मैंने कहा कि इस नाक से सांस को अंदर लो, इस नाक से श्वास बाहर छोड़ो, क्योंकि
अच्छी सेहत के लिए सांस पर काबू करना जरूरी है। तो योगा करते करते मेरे पणजी के मित्र बाबूश जी उठे और कहने लगे, सी मोदी जी, यार लोगों से बीवी काबू नहीं होती जाती और यू आर टॉकिंग अबाउट कंट्रोलिंग सांस। मेरे पास शब्द नहीं थे। बाद में प्रमोद जी ने उन्हें समझाया कि सांस और सांस में क्या अंतर होता है। मेरे गोवावासी कहते हैं, शी पेट्रोल महाराग मरे। जो भी ऐसा कहते हैं उन्हें मैं बताना चाहता हूं जो मैं हमेशा से कहते आया हूं। 1 लीटर पेट्रोल के दाम में 2 लीटर दूध मिलता है। इसलिए दूध पिए और साइकिल चलाएं, अच्छी सेहत बनाएं, बेस्टा बेस्टी तकलीफ पे डर ना करें। बहुत बहुत धन्यवाद। भारत माता की जय। वंदे मातरम, वंदे मातरम। जिंदाबाद जिंदाबाद। तर इश्टानो, हो आशिल्लो आमचो पयलो एपिसोड। वता आसतना एकच गजाल सांगपाक सोदता की जरी आमी सगळ्यांनी वॅक्सिन घेतला आनी कोरोना जरी कमी आसा, भायलें वातावरण अजून निवळ्ळें ना, म्हणून आमी स्वताची काळजी घेवप खूब गरजेचें। वेळावेळार हात धुयात, सॅनिटायझर वापरात आणि मास्क घालपाक विसरनाकात। जय हिंद, जय भारत।